खेडे बाई किती काय बरे बास्केट हाडला नुसत्याक दाखव गो 350 रुपया किलो हे 200 रुपया 2-3 वर्सां पयलीं आमी कोणागेर तरी गेल्लेली हांगासरूच आमचे एक सबस्क्रायबर आगे तेणी आमकां पुसलेल्यो नेवऱ्यो दिल्ल्यो न्हू रवी के गो तकले पयरच्या ब्लॉगान पयल्लो आसतलो एक्सिडेंट तो एक्सिडेंट हांगासर सो गाईज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसात तुम्ही? देवाच्या कृपेन तुम्ही सगळी बरी आहा म्हणून मागता. आणि गाईज आमी आयज ज्या जाग्यार वयपाचे आसा त्या हांगासरल्यान खूब पयस वी आर गोईंग पेंजीम ऑन इलेक्ट्रीक सायकल. आणि मेन म्हणटा पळय ते आमी कितें म्हणटा ते फिश हाडपाक वयता. सो आमच्या वांगडा आमच्या आनी एक फेलो रायडर आसा ओके तेंय आमच्या वांगडा येयला आपणाची इलेक्ट्रीक सायकल घेवन. सो लेट्स सी आमी इतले पयस वचोन रिटर्न येता की ना ते ह्या सायकलीर पळोवया आमी कितें म्हणटा. सो हॅलो गायज आयज आमी वयता बरी पय सायकलीचेर. आयज आमी वयता पणजे. हे जंगलाक कोणी तरी उजो घातला दिसता फुल काबार. त्या दिसा ह्या वाटेन फायर ब्रिगेड येयल्लेली. तुमकां खरें सांगूंक गायज म्हाका न्हू हो रस्तो खूब आवडटा आनी हांगासर सारकी थंडक आसा. बाबा म्हाजे जांभळां पळयात गायज वयर पूण ही कुत्री जांभळां खंय बरें आहा न्हू बरी आहा न्हू मागीर पळोवया येता आसतना. मजा येता सायकल घेवन वयपाक. आणि तुमकां खरें सांगता म्हाका घरा कडल्यान पणजे बेतीन म्हणजे वेऱ्या बेतीन नुस्तें हाडूंक वयतलो जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका एक 200 रुपयाचें पेट्रोल जाय ओके. आणि हांव आतां ही सायकल घेवन वयता फक्त 8 रुपयाची चार्जिंग लागता हेका. 8 रुपया 8 नाल्यार 20 रुपया म्हयन्याचे लागता दिसाचे न्हू. सो जस्ट इमॅजीन हांव हांगाल्यान वेऱ्या बेतीन वचोन नुस्तें घेवन येवन म्हाका ह्या सायकलीचें चार्जिंग पडटा अरावंड 1 or 2 रुपीज. जस्ट 1 or 2 रुपीज. 2 रुपयान हांव पणजे वचोन नुस्तें घेवन येवं शकता. ज्या पेट्रोलाच्या पयशांनी जे पेट्रोल हांव घाली गाडयेक 200 रुपयाचें त्या जाग्यार हांव 200 रुपयाचें नुस्तें घेवन येता. आनी म्हाजो वर्कआवटूय जालो सायकलींग चलोवपाचेंय जालें एक्सप्लोर केलो हांवें सगळें बेस्ट न्हू. बरें काय बरें वेदर आहा पीसफूल सारकें ओके. हे पळय कशें येता ते के गो तकले उदीक घेता ते उदीक तान लागले आमकां सारकी. सो गायज सायकलीक आनी आमी पळय हेल्मेट बिल्मेट घालून भोंवता सारकें सेफ्टी. आनी हेजें हेल्मेट पळय तकलेक रेड कलराचें. आतां मजा येतली आं नुस्तें बिस्तें घेवन येवपाक बेतींतल्यान न्हू गो. एक्सपिरियन्स अलग आसतलो न्यू एक्सपिरियन्स आमचो. मोटरसायकल आमची हार्ली डेविडसन. म्हाका बरो लागता न्हू पायनएप्पल. म्हाका बरो लागना हाजो टेस्ट आनी बऱ्यो दिसता पळोवपाक ह्यो सायकली. चल या न्हू आतां आमी फुडें कसलें नुस्तें घेतलें गो तूं पळोवया बरें कितें घेवया. बरें लेट्स गो. सो गायज आमी पावलेले आसा आतां खंय ते पळयात फूल पावर सारके कोमुर्फा आमी क्रॉस केल्लो आसा. आनी सॉलिड मजा येयली सायकलीन घेवन येवपाक. आतां मेन म्हणटा ते आमी नुस्तें घेतली. आनी पळय जस्ट इमॅजीन पेट्रोलाक 200 रुपया घालच्या जाग्यार तेच 200 रुपयाचे आमी नुस्तें घेतली. कितें वायट आसा बेस्ट न्हू. सो गायज तुमी म्हाज्या पयरच्या ब्लॉगान पयल्लो आसतलो एक्सिडेंट. तो एक्सिडेंट हांगासर हांगाल्यान तो गाडी घेवन येयला असो ओके. हो थंयसर हांव आसा आनी डायरेक्ट हांगाल्यान गाडी काडली भायर आनी हेतून वचोन पडलो पळय ह्या हेतून हांगासर. सो सारको डेंजरस आसलो एक्सिडेंट. तुमी बाबा सायकल गाडी कार कितें चलयताय बाबा तुमी रिस्पेक्टान चलया केअरफुली नाल्यार तुमची लायफ थंयच एंड जातली. सो गायज आमी आतां आसा बेतीम सारकी चर्ची कडेन. आनी हांगासर पावले न्हू काय एक आमकां याद येता 2-3 वर्सां पयलीं न्हू आमी कोणागेर तरी गेल्लेली हांगासरूच आमचे एक सबस्क्रायबर आगे तेणी आमकां पुसलेल्यो नेवऱ्यो दिल्ल्यो न्हू रवी. आनी हे दाखय पळय खंय पावल्या ती आमी. हे पळय हो. सो गायज फायनली वी मेड इट. तुम्ही पळोवंक शकता पणजेचो ब्रिज हो पळय दिसलो. सो आमी सारके पणजेच्या ब्रिजा पोंदाक आसा. आनी हांगासरल्यान मातशे फुडें गेले काय आमी नुस्त्या मार्केटान वयतले नुस्तें घेवपाक. वाव सायकली घेवन येवपाक इट्स एन अमेझींग फील. टू गुड. म्हाका जाल्यार खूब एक्सायटमेंट जाल्लेलें सारकें. सो
गायस आम्ही आता नुस्त्याच्या मार्केटान येयलेली आसा आणि आमचो सायकलीचो एक बी भार नो कमी जावना. आता आम्ही नुस्तें घेतलेली आणि परत आदली तशी रमरमीत घरा वयतली. नुस्तें पळोवया कितें कितें आहा तें आयज. ही हे आनी कसले रे पिंक कलराचें नुस्तें पळयात गायस पिंक कलराचें नुस्तें. राणे खंय ते. अरे अपय हो पिंक कलराचो व्हडलो नुस्तो हा. आम्ही घेतलेले आसा पापलेट पळयात. हाफ किलो घेतल्या पण बांगडे खूप म्हारग जाला. बांगडे खंय 400 रुपया किलो. हे पळय मोठे 350 रुपया किलो. हे 200 रुपया खंय 300. हा हे पळयात मोठे हा. रेडी बाई कितें काय बरें बास्केट हाडला नुस्त्याक दाखय गो. बय हे बेस्ट नो सायकलीक लायले गेले आपले घेऊन. टू गुड हा टू गुड. हे तीन बांधला ते का तीनच्याने दिलेले करून दिला का सांगलाय स्पेशल म्हाका काढून दे. हे म्हापशेसून घेतला काय बरं बाई. आयस बीस घालूच मग सामको. एक मिनिट ऐसे रुको. एक मिनिट. आम्ही कितें कितें घेतला गो पापलेट सुंगटा आणि तिसरो घेतल्या. सेलिब्रेशन इन ऍडव्हान्स करता. ओके सो गायज तुम्ही जाणा आयज अंकिताचो उपास फ्रायडे न्हू फास्टींग तेजे आयज. आणि आम्ही नुस्तें घेतलेलें आसा आनी तेणी पापणाचे काय बरे बास्केट घेतला सायकलीक घालपाक. बरें दिसताय पळोवपाक ते बास्केट. आयज नुस्त्याक खूब गर्दी आहा न्हू आं. म्हाकाय दी हांव उदी. आओ चले नील गगन को. आम्ही सायकलिंग सारखे उमेदीन. हा वयस खरें तुमकां सांगता गायस म्हाका इतली मजा येयलेली आसा जे पेट्रोलाक घालता तेतून आमी पयशांनी नुस्तें घेतले. वाव टू गुड अमेझिंग फील. आणि बॅटरी पण अजून एकूच दाणो गेला आमचो इतले पयस येवन. सो दॅट मिन्स सायकलीचे आमचे जे आहा पळय दॅट इज ॲक्च्युली गुड. आम्ही चिंतला पळय ते काय बरी सायकल चलता इतले पयस आणि तुमची एक्सरसाइजूय जाता. सो गायज तुम्ही जाय जाल्यार ही सायकल घेवची. माझी ही व्हिडिओ पॉज करा हांव तुमकां लिंक घालता. गो अँड बाय. थंयसर म्हाज्या व्हिडिओचेर डायरेक्ट पॉज करून घेत जाल्यार तुमकां डिस्कावंटान मेळटली सायकल. डायरेक्ट वचत जाल्यार मातशी म्हारग पडटली. कितें करता ते हय कितें चल्ला सायकली पळय आमी थंय दवरल्या आनी हांव येयला च्या पिवपाक येयला पळय त्या काका कडेन खूब तेंपान फुटीच्या. आनी हांव सारको घाम्याला केन्ना वचोन नाता कशें जाला म्हाका. सो गायज आम्ही आता नुस्तें बिस्तें घेवन पावलेले आसा पंबुरपा. आणि आम्ही हे पळय रावला तेका दिश्टीच पडना खंय आहा ते न्हू रे हवे. आणि ह्या वाटेन अर्दे रस्तो फोडला पळयात. हे कितें कोण पळात जाल्यार सॉलिड धाडावतलो हांगा हे रस्ते. तो गायज वयर जांबळां पळयात कितली आहा ती आमकां वयता आसतना दिसलेली. आता आमी येता म्हणसर कोण तरी झाडार चडून काढून घेवन गेलो. हय अशी ही आलय पळोवया पडटली. हो आलय सायकल काड मातशी फाटीत दवर. हो आलय पडटली. तुम्ही पळोवू शकता आम्ही पणजे वचोन बेतींतल्यान नुस्तें घेवन येयल्लेली आसा. आता आम्ही ऑन द वे होम आसा. हांगाल्यान आमचें घर एप्रॉक्स 7 to 8 किलोमिटर्स आसा. सो इट्स अ बिग सेविंग. अकॉर्डिंग टू मी हांवें खूब पयशे सेव केले आयज. फूल पावर. चला आता ही सगळ्यान व्हडली चट्टी हा. ही चट्टी काडटा सायकलीन तुमकां खबर आहा न्हू मातशी चट्टी काडपाक त्रास. सो आमची सायकल तरी ओके हा चट्टी बिट्टी काडपाक न्हू बा. पळोवू शकता तुम्ही रोस आहा आमगेर तितून बरे मोके घातलेले आसा. वयर रायस आसा आनी म्हाजे फेवरेट पापलेट फ्राय.
चला आता करूया चालू आम्ही काम. सो गाईज तुम्ही पहिला असलेले आयज आम्ही कितें केलें तें आयज आम्ही सेविंग केली न्हू. सायकल घेवन गेली आमी पणजे. येता आसतना नुस्तें घेवन येयले आनी पयशे सेविंग केले. सो तुमकां ही इलेक्ट्रीक सायकल घेवपाची आसा जाल्यार हांवें घातलेलें आसा डिस्क्रिप्शनान. व्हिडिओ पॉज करा, थंय तुमकां प्रोडक्ट म्हणून ऑप्शन येतलो, क्लिक करा, बाय करा न्हू. दुसरी गजाल गायज, तुम्ही कालची व्हिडिओ पयली आसतली आमची मारियोची. खूब कॉमेंट्स, खूब आमकां मेसेजी आनी तशेंच त्याच रिलेटेड आमकां खूब मेसेजी येयलेली आसा. म्हाजी फॅमिली पयस जाल्या, म्हाजे गर्लफ्रेंड, म्हाजी एक्स वायफ, म्हाजो एक्स हजबंड न्हू गो, एक्स गर्लफ्रेंड, एक्स बॉयफ्रेंड, असल्यो खूब मेसेजी येयलेल्यो आसा. प्लीज तुमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर हायलायट करा, प्लीज गेट माय हजबंड बॅक, गेट माय आंटी बॅक न्हू. असल्यो खूब मेसेजी येयलेल्यो आसा. सो खूब म्हाका इंस्टाग्रामाचेर मेसेजी येयल्या, हांवें वाचल्या, पूण हांवें तांकां रिप्लाय करूंक ना. तुमकां तांकां हांवें रिप्लाय केल्लेले जाय, तेंची स्टोरी तुमच्या मुखार हाडलेल्यो जाय जाल्यार कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगा. आनी येस, आय वील डेफिनेटली ट्राय माय लेवल बेस्ट टू डू इट न्हू. आनी आतां सद्या हांव वयता एडिटिंगेक. फाल्यां मेळटा तुमकां. बाय बाय, गूड नायट, टाटा. बाय बाय.